CP ऑफिस आसा तेजे फुडें हांगासर प्रोटेस्ट चललो आसा आनी हो सेंट आंड्रीचो आमदार श्री विरेश बोरकर हाज्या हंगर स्ट्रायकाक काल सांजचे तेंच्यांनी स्टार्ट केल्ले। आयज मंगळार दिनांक 29 एप्रील आनी आयज खास तेंची मुलाखत घेता। आमचे विरेश आयज कितें सांगूंक करता ह्या प्रोटेस्टा बद्दल? पयलो डिमांड जो आसा तो जो हॉटेल वायट वायट रिसॉर्ट एंटरटेनमेंट प्रायवेट ताचे कॉम्पनाक्षन आसा जे इलिगल आसा आनी तेका जो परमिशन जी आसा ती ग्रांट केल्ली आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सो ती परमिशन रिवोक करपाची आनी जे काम जे आसा ते स्टॉप करपाचो हो पयलो डिमांड आसा। दुसरो डिमांड जो आसा तो जो ग्रँड हायत हॉटेलाच्या फाटल्यान जो मामुली बिचाचेर एक कॉन्क्रीट रिटेनिंग वॉल बांदता ती रिटेनिंग वॉल डॅमोलिश करपाची आनी जो हे आसा बीच आसा तो परत सारको करपाचो। हे दोनूय डिमांड घेवन आमी हांगा बसलेले आसा आनी डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी आमचो डिमांड पावयल्ले आसा। अजून पर्यंत आमच्या डिपार्टमेंटाचेर कांयच रिटर्न जावं त्यांच्या डिपार्टमेंटाचे खूब म्हणून हांगा रिप्रेझेंट जावपाक येवना कितें करतले कितें ना तें कांयच सांगलेलें ना। सो आमी वाट पळयता की केन्ना तरी आमकां न्याय मेळटलो जे करून जे हें आसा तें काम बंद पडटलें आनी तांकां जे परमिशन दिल्या ती रिवोक जावची। आता विरेश आताच एक न्यूज व्हॉट्सएपाचेर आनी बाकीच्या हेजेर येयला की स्टेट एनवायरमेंटल बोर्ड आहा तेणे स्टॉप नोटीस आतां दिल्या। म्हाका दिसता तुमकां खबर आसतली। आमी जस्ट एक अर्द्या वरा पयलीं कंप्लेन घातलेली एनवायरमेंट क्लियरन्स दिवची न्हू म्हणून गोवा स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट अथॉरिटी कडेन आनी जी अथॉरिटीन मिटींग घेतली आनी तेंच्यांनी आतां डिसायड केल्लें आसा की तांकां स्टॉप वर्क हाडपाचें म्हणून तेंच्यांनी ऑलरेडी नोटीस आवट केल्ली आसा। सगळ्यांक सर्व जाल्या जो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तांकांय सर्व जाल्ली आसा। सो आतां तेंच्यांनी काम बंद दवरपाक जाय मात तेंचें काम कंटिन्यूअस चालू आसलें। सो आतां तेजेर निगराणी जावपाक जाय आनी हो जो डिमांड आसा हो समज अथॉरिटी घेवपाक शकता नाल्यार हो DCP डिपार्टमेंट कित्याक घेवपाक शकता। आमी ऑलरेडी आतां एक आमचें दुसरें लेटर जें आसा तें DCP डिपार्टमेंटाक पावयलां एटॅच करून जे स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडिल्ली आसा ती आनी आतां आमी वाट पळयता की कितें करता। आता जी स्टेट एनवायरमेंटल बोर्डान जी नोटीस दिता तेजेर ते बंद जावचें ना काय दिसता तुमकां? पळय बंद स्टॉप जातले मात रिवोक कोण करता? रिवोक DCP डिपार्टमेंटान करपाक जाय जे परमिशन इलिगल आसा ते रिवोक करपाक तो आमचो डिमांड आसा तो रिवोक करपाची आनी हेजेर सारके पॅनल बसोवपाक जाय जे अजून पर्यंत हेजेर रिवोक करूंक जाय आनी दुसरे ग्रँड हायताची जी रिटेनिंग वॉल आसा ती डॅमोलिश करपाची। एक तुमी आतां MLA आसा तुमकां कितें रिस्पॉन्स मेळ्ळा एक CMA कडसून जावं TCP विश्वजिता कडेन आसा मुख्यमंत्री हे सांबाळटा सगळे तितूनसून तुमकां कितें तरी उतार मेळ्ळा? ह्या BJP सरकाराचो जावं ह्या BJPच्या आमदारांचो मिनिस्टराचो CMांचो कांयच रिप्लाय ना जावं कांयच करूंक सोदना ते उलयता आमी कायद्याचेर वयतलो विश्वजिताचो एक स्टेटमेंट आसलो की कायद्याचेर वयतलो आमी हो कायदोच सांगता हे कॉन्स्टिट्युशनान जे बरयल्लें आसा DCP एक्टान जे बरयल्लें आसा जावं बाकीचे जितली एक्ट आसा एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट जे आसा तेजेर बरयल्लें आसा हे सगळे आमी कायदोच मागलेलो आसा। आमी तेज्या अतिरिक्त कांयच मागूंक ना आमी कायद्याचेर जे आसा तेच घेवन फुडें वयता। आनी कितें जाता ते जे एनवायरमेंटल घेयना आसतना हो प्रोजेक्ट फुडें कसो मान्यता कशी मेळ्ळी तेका तेच आतां हो DCP डिपार्टमेंट कसो सुटकेस करता हें म्हाका दिसता सगळ्यांनी प्रेस भावांनी ह्या विश्वजीत राणाची सारकी गरज आसा जे तो उलोवपाक रेडी ना बाकीचे सगळे फटासे जो आसा तो मारता पण हो विश्वजीत राणे ह्या बाबतींत एक स्टेटमेंट अजून पर्यंत येयल्लो ना। येदो व्हडलो मोठो प्रोजेक्ट 250 कोटीचो प्रोजेक्ट जो आसा त्या प्रोजेक्टा बाबतींत त्या मात एक उत्तर पासून भायर मेळटा। सो तुमी चिंतपाक शकता कितले सुटकेसी खंय पावले आसता। विरेश हांवें कितें जाता आतां ते TCP तुमच्या फाटल्यान आसा बिल्डींग म्हाका रिलायबल सोर्सांसून एक हें मेळ्ळां की हो प्रोजेक्ट पयलीं जो 20,000 बिल्टअप एरिया आसा जाल्यार ताका एनवायरमेंटल क्लियरन्साची गरज ना पूण हो जो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी वाडयलो 20,000 वयर बिल्टअप तेंच्यांनी घेतली म्हणून आतां तांकां ती एनवायरमेंटल क्लियरन्स तेंचे कडेन नासले 20,000 वयर आसात जाल्यार एनवायरमेंटल क्लियरन्साची गरज आसता पूण आतां तेंच्यांनी बिल्डअप एरिया ती एडिशनल तेंच्यांनी मागून घेतली आनी ती बिल्डअप मायज जाली ताका लागून आतां ते कचाट्यान सापडला हे तुमकां कितें म्हायती मेळ्ळ्या? कशें आसा तेचो जो परमिशन ग्रांट केल्या ती मोर दॅन 32,000 स्क्वेअर मिटर जी आसा आनी जी एरिया आसा ती 6,800 समथींग
एरिया आसा स्क्वेअर किलोमीटर स्क्वेअर मिटर. सो ही जितली एरिया आसा टोटल ऑलमोस्ट अराउंड 39 स्क्वेअर मिटराची एरिया आसा बिल्डअप एरिया. हे बिल्डअप एरियाचेर ते दिवंकूच शकना आनी कितें दुसरें उरना. तेणी पळोवपाचें कांयच उरलेलें ना. RTI रिप्लायज आसा तेजे सगळे क्लियर कट हेंच्यान DCP डिपार्टमेंटानूच रिप्लाय दिल्ले आसा. म्हाका एक कितें जाता वो आतां जो वर्ल्ड वायड जो आसा तो प्रोजेक्ट कोणाचो असो माहिती मेळ्ळा तुमकां? वर्ल्ड वायड प्रोजेक्ट जो हय. आसा तो तेका डिफरंट गोयल म्हणून कोण हे डायरेक्टर्स आसा. आतां ते डायरेक्टर खुबशे नांवां आसात डायरेक्टर. दिल्लीचो दिल्ली सगळे दिल्लीकार हांगा हांगा गोंयकार कोण ना म्हणून तुमकां एक सांगू दिसता एज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह तुमी आतां जवळ जवळ 2.5 वर्सां तुमी आतां भोगले एज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह स्टेट एज अ MLA म्हणून म्हणजे गोंयान बरोबर चलना अशें दिसता न्हू. सत्ता जो हातीन दवरलेली आसा ही सत्ताचो मिसयूज जो आसा जो करप्शन जो आसा हे हांगा दिसून येता. आनी करप्शन नासलें जाल्यार हेंच्यांनी आमी एक्शन घेवचो आमी उलोवचे पयलू खरें म्हणल्यार तेजेर एक्शन जावपाक मात तें कांय जायना. हांगा जे गव्हर्मेंट सर्वंट पासून आसा ते पासून मात पासून भियाना ते पळटा ते उतरांचो जाप दिवपाक पासून रेडी ना. सो अशी सिच्युएशन सध्या गोंयांत जाल्ली आसा ही दुखद ह्या परिस्थिती गोंयांत सद्याक आसा. आनी विरेश अशेंच तर चालू उरत जाल्यार फुडलें भविश्य तुका कशें दिसता गोंयचें? गोंय सोंपतलें गोंयकार सोंपतलो गोंयची अस्तित्व जें आसा तें काबार जातलें. सो आमी गोंयकारांनी जागृत जावपाची गरज आसा. गोंयकार फुडें उलोवपाची गरज आसा. समज उलयना आनी अशेंच पयशांक लागून मतां मारता पयशांक घेवन फुडें वयता जाल्यार गोंयान गोंयकार सोंपतलो. गिरीश आतां तूं आतां एज अ स्वातंत्र्याचो आख्ख्या गोंयभर तूं हें करता एनवायरमेंटल जे डिस्ट्रक्शन जाता गोंय डिस्ट्रक्शन जाता तेजेर आवाज उठयता. तुका गोंयच्या लोकां कडसून सहकार्य कशें मेळटा? पळय आमकां आमचे स्वातंत्र्य मतदारसंघ गोंयचे सगळे जे आसा आमचे